भयणीन भावान अशें हांवें आयकलां तें म्हळ्यार जेजून खंय सरकार सां पेद्रो लागीं विचारले जे मनशां हांगा येवंक शकनात तीं कशीं पावतात हांगा भितर ते घडयेक खंय बागेवन पेद्रो म्हणलें तें तुजे आवय लागीं विचार तेन्ना हांव दारां बंद कोत्तां ती लवय येवन उगडटा हांव दारां बंद कोत्तां तेन्ना म्हाका कळनासतना लव ती उगडटा ह्याच पासो ती मनशांगा वयनंद बाबानो ओय देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारांत जल्मांक हाडचो जेन्ना भेद केलो ओर येवजण केली तेन्ना दादल्याक विचून काडूंक ना बायलेक विचून काडली कित्याक बायलेचें काळीज सदांच मोवाळ चुचुतात असले आनी गरजे आकांताक पावतात असले देखून देवान एके वस्तुरेक विचून काडली आपल्या पुताची आवय जावं आज काल आमी पळयतां कितली जाणां लोडसाक वेतात फातिमांक वेतात वायलांकाणीक वेतात मेजगुरी वेता ती बेश्टीच वेतात दिसता तुमकां कोणे थंय तांकां सांगलां आमकां हांगा गेल्ले कोणे हे उपकार मेळ्ळ्यात आनी थांणी आमी वेतेल्या आनी आमच्या खाशा दोळ्यांनी आमी पळयतल्या आनी तें तांकां जालां तें तांकां भोगलां देखुनूच ही इतल्या पयस वेतात कालूच एक कुटूंब म्हाका म्हळ्यार फादर आमी वायलांकाणी वेतां ती युकेक तान आयल्यांत आनी ती आतां वायलांकाणी वेतां कसली तरी आंगवण जवळ ताणी केल्ली आसतली ती पाळूंक ती वेतात भितरल्या भितर तांकां खाता आसतले आमी आंगवण केल्यार कितली वर्सां जाली आमी ती पावोंक ना आमी ती पावोंक ना असली भक्ती भयणीन बाबानो आमच्या काळजांनी आसा आमचे काळीज बेश्टेंच तिचे सोवे ओडटा कित्याक कितें तरी आमच्या काळजाक जाल्ले आसात तिचे उपकार घेवन तिची मजत मेळून देखुनूच आमचो लोक जोडी मोडी धांवता आनी एक इल्लोसो वांटो आसा ह्या लोकां मदें जो ए मारयेक मान दिना हे वस्तोरेक मान दिना ती वस्तोरी ती एक वस्तोरी आमकां सोडून हाडल्या जेजून आमकां सोडवून हाडल्या जेजून जाल्यार तिका आमी कित्याक मन दिवचो आनी तिच्यो मुर्त्यो लेगून शेवटून भायर मारतात तिका कांय भोगोना तिका कांय भोगोन आपणाक कितेंय तुमी करात जो जागो आपणाक देवान दिला तो हांव तो मानान सांबाळटा तो मानान हांव सांबाळटा हांवें जें उतर ताका दिल्लें ओय ई आसा हांव दुनियाची साकून जावं म्हजे सगळें तुज्या उतरा प्रमाणे तें उतर ती अजून पाळीत आसा आनी सोबार स्वतांचेर ती दिश्टी पडटा दिश्टी पडून मनशांची काळजां जागयता जिखता तुमी पावल्या नासतली लुटसाक तुमी पावल्या नासतली फातिमाक तुमी पावल्या नासतली मेजगुरी आनी इतल्या स्वातंत्र्य पावना तुमी वायलांक आनी तरी पावल्या नासतली इतलो लोक येता तो पिसो म्हणून बेश्टोच येता कितें तरी तांचे सवें घडलां तो अणभव ती वचून जियेतात आनी जाता जाल्यार आनी एकदां तरी वेतात पयलीनंद बाबानो हांव फाटी इज्रायलाक गेल्लो आदीं गेल्लो 10 वर्सां आदीं परत गेलो म्हजे कुटूंब वेतालें म्हजी फामील वेताली तांचे बरोबर हांवूय गेलो आज त्यो सुवातो आनी कितल्या वर्सांनी लोकांक त्यो पळोवंक मेळटल्यो हांव नको आज थंय सारके दुर्दशा जाल्या कोणाच्या गौरवाक लागून आमी नको कोणाच्या गौरवाक लागून थोडी म्हणटात आमास हाका लागून कोणूच एकलोच गुन्यांवकारी जायना दोगूय गुन्यांवकारी आसतात तेन्ना तोंडाक तोंड जाता झोगडी जातात आनी मार फार जातात झूज जाता एकल्याक लागून जायना एका हातान थाडयो पेटोनान दोनाय हातांची गरज म्हणटकच एकाच मनशाक एकाच जोम्यांक आमच्यान गुन्यांवकारी करूंक जायना
ती सबर खबर सोडुया. तर मारियेच्या जिविताचेर आमी थोडी नदर मारया. ती म्हळ्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा जेन्ना देव तिका ही बरी खबर घेवन येता तेन्ना ती सगळीच बाबडी अनमनता, घुस्पता, दुबावता, गाबोत्ता, हे कसलें नवान जायत काय म्हणटा. पूण आस्ते आस्ते बोडवो तिका तयार करता, शिकयता तिका, आनी ती चीत दिवन आयकता. आनी बेश्टेंच वय म्हणना ती, कित्याक तें वय म्हणा पळय तें जिवंक जाय. बेश्टें वय म्हणलें आनी दुसऱ्याक फाल्यां कॅट केलें वो ना म्हणलें वो ताका जायना म्हणलें, हे मनशाचें अलकेपोड. वय म्हणटाय तूं आनी मागीर जायना म्हणटाय, हे मनशाचें अलकेपण. नेवर से येस वेन यू वॉन्ट टू से नो. नेवर से येस वेन यू वॉन्ट टू से नो, बिकॉज यू आर गोईंग टू कमीट युअर सेल्फ. जें कितें वय म्हणलां तें तुवें करूंक तुका जाय ना लॉज बेश्टी. म्हणटच मारिया बेश्टेंच ओय म्हणना. मारिया चिंता, बारीक चिंता, आनी मागीर सगळें आयकल्या उपरांत ती म्हणटा, ओय हांव दुनियाची चाकून जांव म्हजे सोबे तुज्या उतरा प्रमाणे. पयलीं बाबा न्हू आमच्या जिवितान घडयो असल्यो जायत्यो घडयो येतात तेन्ना आमी ह्या हे जापेक आमी कशी ओय म्हणटा. बेश्टेंच वय म्हणटा हो पयली देवाची मुजत घेता, देवाचो आदार घेता, देवाक विचारता, कवितांतल्यान उलो मारता. ही देवा गिरीत भाशेन पवीत आत्म्यान ती आंकून आसली, चिटकून आसली, आनी होच पवीत आत्मो तिच्या मनान ही घडये घालता तिका वय म्हणपाक. आनी ती तेन्ना ओय ही आसा दुनियेची. तर भयणीन बाबानो आमच्या जिवितान आमी आमकांच उपलब्ध करुया. लेट अस मेक आवर सेल्फ अवेलेबल, लेट मेक आवर सेल्फ हंबल. आमी खालती जावया, सादी जावया. काय बरी आमचे भाशेन एक म्हणणी आसा, मूय जाशी साकर खाशी, वाघ जाशी लांकडां खाशी. तर खालती काय मनशाक ओय रुबाडटा, देवान तिकाय ओय रुबाडली. आनी गिरीत भाशेन ही ओय रुबाडली ती आपल्या गायनांतल्यान मागणी पिकात देवाक असो आत्मो वाखाणटा म्हणून ती देवाची तूस करता, वाखाणी करता. आमचे सगळे देवान जाय ते बरेपणां दाखयल्यान, आमकां जाय त्या देण्यांनी बोलल्यान आमी दिवशा पदां दवरची न्ही. पूण आमी तांचो उपयोग करुया आनी दुसऱ्याकूय आमी सांगूया.